बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आज जावन आसा सांत सुसे वाजाचे पोरबे निमितान नोवेनाचो दुसरो दीस. आयच्या मिसाचे भेटीचो विशय जावन आसा जिविताच्या वादोळ मोडांनी बोरवाशाची किरणां जावंक बागिवोन सुसे वाज आमकां उत्तेजन. मनीस एक जुवो न्हय, देखून जिवितान येतोल्या वादोळ मोडाक फुडो करूंक आमकां दुसऱ्यांची गरज जाय पडटाच. एकामेकाच्या आदारान आमच्या बऱ्या उतरां आनी सोजमणे वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक शकता. आमच्याच गांवांत आसलेल्यो समुदायो आनी तातूंत आसलेलीं बऱ्या मनाची मनशां आमकां बरें मार्गदर्शन दितात. आमी सगळ्यांनी एकामेकाक बोरवांसो दिवन आमचे समुदाय गोट करची गरज आसा. बागिवोन सुसे वाज समुदाय बांदूंक आनी ते गोट करूंक वावुरलो. ह्या मिसा बलिदानांत सांत सुसे वाजाचे मजतीन आमच्यो समुदायो सोर भोंवतणी जियेतोल्या सोवें बोरवाशाची किरणां जावंक देवाची मजत तांकां मागुया. आयचो दीस दिओसिसीच्या गौलीक संचालयाच्या पास्टरल सेक्रेटरीट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला देखून ह्या केंद्रांच्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया, पेडणे आनी बेनावली ह्या वारादां पासत आज मागुया. ही चिंतना मनान घेवन हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जाता आसतना थोडो वेळ ओगीच रावन आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. हे सांगाती पयण करता आसतना जाला काय हांव बोरवोशाचें किर्ण म्हज्या भावाक भयणेक जाच्या जिवितान घडये दूख कश्ट आयलां, वा हांव जुवो कसो एकलो एक मळी आपूण आपणाक देव समेस्तांक असली वागणूक घेवन जियेला. देवाचे काकुतीक उलो करुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या पासत घेवन सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. एमी साव भेटयता देवाक दिन वासूंक आनी बरे भलायकेचें देणें मागून एवांजलिस्तो आनी मोनिका रावजो हांच्या इंतेसांव बसत. बाबडीनू ह्या वेळार तुमचें मागणें घेवन सुजेवाजाचे मजतीन देवाक उबारात. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजेवाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजेच्या सिमापर्यान परजळ आयली. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर परगोटलोलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे परजेचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवन सुवावाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कोडून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारूक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. जोडटेच्या दिसा पूर्ण विस्वासान आमी रावता जाल्यार आमचें सवें मोग सोपूर्ण जालो. कारण
ह्या संवसारांत आमी ताची सारकीं जाल्या. मोग आसा थंय भिरांत ना, परतेंच संपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. कित्याक जंय कास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा, आनी जाका बें दिसता ताचो मोग संपूर्ण जावंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे परचेची मोणसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीट करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुव्याचे राजा आपलो राजदोण घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना काण्णीको घेवन पावतले अराबियेचे आनी इथिओपियेचे राजा. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरीबांक, आदार नाशिल्ल्या दुर्बळ्यांक तो पावतलो. दोलटिऱ्याची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरीबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. शुभ वर्तमानाक आमी सगलीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओन भावार्थ्यांक परगोट केल्ल्या क्रिस्ता तुका वैभव. संवसारांत सतमानलोल्या क्रिस्ता तुका मोहिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. चोडयलोले उंडे आनी मासल्यो खावून लोक धादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक वेगीं होड्यार चडून आपणा आदीं बेतसायदीक वचूंक लायले. आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी 3 सांज जातूच होडें दर्यांत मोदें पावलें. आनी तो एकलोच दोडयेर आसलो. आनी परतें वारें मारतालें देखून ते ताणूंक कश्टवताले म्हूण पळयून रातीच्या सुमार 4थ्या पारार दर्याचेर चलून तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक कोरी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळयून भूत म्हूण समजून तांणी किल्लोंच मारली. कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवून ताणें म्हणलें, विस्वासून रावात, हांव तो, भियेनाकात. आनी तो तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपणा भितर अदिकूच तोटाकले, कित्याक जड मोनाचे जावून उंड्याची शिकोण ते समजूंक नासले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाडणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो,
आयचो विशय आमी सुरवातीच्या उतरांनी आयकला. जिविताच्या वादोड मोडांनी बरवशाची किरणां जावूंक बागेवन जुजे वाज आमकां उत्तेजन हो विशय म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून आनी आयच्या दिसाची दोनूय वाचून तांचेर नियाळ करता आसतना सोनवारा दिसाक एका लग्नाक हांव गेल्लो. त्या लग्नाची म्हाका याद जाली आनी सांगचें म्हणल्यार जी अकोल जावन आसले ताच्या कुटुंबाक हांव लागशिल्ल्यान भुरग्यापणान ताणें वळखता. आनीक जेन्ना कोणूय दोन उतरां उलोवप आपयल्यार तांची बारीकसाणेन म्हायती घेता. आनीक ह्या व्हंकलेक वळखतालो देखून ताचे लागीं हांवें मागलें, तुज्या कुटुंबा वयर म्हाका कितें तरी सांग. जावं तुजो बापूय ना खरो, ताचे वयर आवय वयर भावा वयर. आनी कसल्या वेळार ताणें म्हाका आपल्या बापाय वयर सांगलें तें म्हणल्यार फॉर मी माय फादर इज अ हिरो. कसलें काम करूंक तो लजो नासलो. आनी 5-6 वर्सां आदीं तो अंतरलो. आनी उपरांत ताची आवय वयर आनीक आवय म्हणूंक लागली पिलर ऑफ स्ट्रेंथ, बळ, खांबो म्हज्या जिविताक. आनी तिसरी वस्त ताणें आपल्या भावा वयर सांगली ती म्हणल्यार गॉड गिवन ब्लेसिंग. आपलो बापूय मुत्तूज म्हज्या भावान म्हजो कुयदाद घेतलो. आनीक हांव बेश्टो नियाळटालो. म्हाका उगडास आसा ताचो भाव जो अमेरिका आसलो, कोवीड टायमार थंयसर तो आसलो आनी अकस्मात गंभीर परिस्थितीन तो आसलो. आनी ह्या वेळार ताची आवय सगल्यांक फोन करून यादनीक जावं वळखीचे आसा तांकां फोन करून ताचे पासत मागोंक लायलें. आनीक तांचो भावार्थ आसलो देवाचेर. देवान ताका बरो केलो आनी कांयच ती बरी ल्हान आसली, गरीब आसली. वयर ती सरल्यांत भाव काजाराक पावूंक ना, कित्याक सगली तयारी ताच्या भुजांचेर. ताजें लग्न जावचें आसा म्हणटच ही सगली तयारी तो करता. आनी कसल्या वेळार हांवें म्हणलें तुजो बापूय जावन आसलो हिरो आनीक म्हणलें तुजो भाव जावन आसा एक्शन हिरो. आमी जायते फावटी आमी पळयता मागणें करता त्याच लेवलार आमी उरता, पूण मागणें करून कन्योय आमच्या जिवितान दिसूंक खूब गरजेच्यो. आनीक आमच्यान म्हणूंक येता ह्या कुटुंबान तुफानां वादोड मोडां आसलीं पूण तांणी देवाचेर भावार दवरलो, एकामेकाक सांगात केलो आनी ताकाच लागून जिवितान कोश त्रास आयल्यार पासून एकामेकाक बरवसो दिवंक ती पावली. आनी ताकाच लागून आपलें जिवीत देवाचेर पातयेवन आयज पासून ती जियेत आसात. मोगाच्या इश्टानो, जर तर आयच्या दिसाची दोनूय वाचपां बरे भाशेन आमी आयकल्यात जाल्यार असलोच कितें आमकां संदेश मेळटा. पयलें वाचप जावन आसा जुआंवाचे चिटी वेले वाचप. ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांतल्यान आयकत आसा देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोग करता तो देवातान जल्मला, जो कोण मोग करिना तो देवातान जल्मोंक ना. जो कोण मोग करता तो देवाक वळखता, जो कोण मोग करिना तो देवाक वळखना. म्हणटच जायच्या पयल्या वाचपांतल्यान आमी म्हत्वाचो संदेश घेवंक जाता तो म्हणल्यार परफेक्ट लव हेल्प्स अस टू ओवरकम फियर. जो कोण संपूर्ण मोग करता ताजे भितर कसलीच भिरांत आसल्यार ती नपयत जाता. आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच्या जिवितान जेजू वावर करतालो पूण तरी आसतना तो आपल्या बापाच्या मोगान एकवटलेलो आसलो. आनी ताकाच लागून आयचे शुभ वर्तमान मार्कूचो 6वो आवेसूर वळी 40 आनी 100 थंयसर आमकां मेळटा. जेजू आपल्या शिसांक धाडटा, जेजू थंयसर आसल्या लोकांक धाडटा आनी उपरांत आपूण कितें करता तांकां धाडटोच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. म्हणटच आमकां दाखयता जेजू आपल्या बापाच्या मोगान आसलो आनी ताकाच लागून ताका जावं आपले बापाचें मिसांव आसलें तें पूर्ण करूंक ताका सोंपें जालें. म्हणटच आयज पयले सुवातेर देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना आनीक आयज जेन्ना आमी दुसऱ्या
भाग्योन जुजे वाजाच्या नोवेनान वांटो घेता आसतना आमकां कसलो संदेश मेळटा काय? म्हाका जाल्यार संदी मेळ्ळी यादनीक जातूच 2011 वर्सांक पयलीं म्हाका फिरगोज मेळ्ळी पातकूर कसो वावर करूंक कुट्टाळेची सेंट फिलीप एंड जेम्स चर्च, आनी ती जावन आसा आमच्या सान जुजे वाजाक म्हत्वाची इगोज. थंयसर परम संस्काराक दवरता आनी ताकाच लागून रातचो तो थंयसर मागणे करूंक वेतालो आनी ताका दार उक्तें जातालें. म्हाका खबर आसा जेन्ना 14 जानेवारी 2015 भाग्योन जुजे वाजाक सांत म्हूण परगटलो, त्या वर्साक कितलीं भावां भयणां आमची कुट्टाळचे फिरगोज पळोवंक येतालीं. बिकॉज देर वॉज लिंक कनेक्शन बिटवीन कोर्तालीम चर्च एंड सेंट जोसेफ वाज. म्हणटच पयले सुवातेर जर तर आमी आमच्या जिवितान येतल्या वादळ मोडाक फुडो करूंक सोदता जाल्यार पयले सुवातेर वी नीड टू बी कनेक्टेड वीथ गॉड. आनी हें आमकां दिसून येता जेजू सोवें, भाग्योन जुजे वाजा सोवें. आनी आमी आमच्या जिवितांतल्यान तेंच करूंक आमी वावरूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमचो दुसरो भाग आयच्या विशयाचो आमकां उगडास करता. आमी म्हणटा भरवशाची किर्ण जावंक जाय. आनी भरवशाची किर्ण जावंक म्हणटा आमकां भाग्योन जुजे वाज जावन आसा एक व्हड उत्तेजन, आमकां बळ एक व्हड नमुनो. आमी पळयता जावं श्रीलंकाक जेन्ना थंयसर क्रिस्ती भावार्थ आपणायला परगोटा तांकां पर्सिक्युशन आसलें, जायत्यांचो भावार्थ आसलोलो, असले परिस्थितीन भाग्योन जुजे वाज थंयसर वेता आनी तांकां जावं भियेन आसतना वेगवेगळे रोल घेवन रूप घेवन तो तांकां जेजूची खबर दिता. म्हणटच आमच्यान म्हणूंक येता जाका देवाचो अणभव मेळटा तो देवाचो अणभव आपणाकूच दवरिना पूण भियेन आसतना दुसऱ्यांक अणभव दिवंक वावुरता. आनी हे वरोस जावन आसा आमकां केरीत भाशेन आमकां भरवशाचें वरोस. 29 तारखेर डिसेंबराची आमी आमचे दियोसिजीन सादारण उत्सव 2025 हाची सुरवात केल्या. दर 25 वर्सांनी जेजू आमचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत आयलो तो उत्सव आमी मनयता आनी हें जावन आसा तेंच वरोस. आनीक ह्या वर्साक आमकां पाप साहेबान विशय दिला तो म्हणल्यार पिलग्रिम्स ऑफ होप, भरवशाची यात्रेकारां. आनीक ह्या वर्साक तयार जावंक आमच्या पाप साहेबान आमकां दाखलो दिल्लो. ताचें टायटल जावन आसा होप डजंट डिसअपॉयंट अस, भरवसो आमकां फटयना. आनी ही उतरां आमकां मेळटात भाग्योन पावलून रोमकारांक चीट 5वा हावेसोर 5वे वळींत. आनी ह्या दाखल्यान आमकां पाप साहेब आयच्या काळार कशी आमी दुसऱ्यांक भरवशाची कीट जावंक जाता तें तो आमकां शिकयता. जशें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, समुदाय जावन आसा आमकां एक व्हड हातियार. आमच्या फिरगोजेन, आमच्या वाड्यान, समुदायेन आमी भरवशाची मनशां जावंक. आनी थंयसर आमकां पाप साहेब उगडास करता आमच्यान कोणाक भरवसो दिवंक जाता. जी कोण आमची भावां भयणां बोणकोणींत आसात, जी कोण हॉस्पिटलांत आसात, जी आमचे तरणाटी समाजाचे देगेक आसात इन द पॅरिफरीज, इगोर्जेंत येनात, वायट वस्तूंची गुलाम जालेले आसात, असल्या भावां भयणां सोवें. तेच भाशेन पीपल वीथ डिसेबिलिटीज, कोंकणी भाशेन आमी दिव्यांग आमी म्हणटा, असल्या भावां भयणांक आमी वेळ दिता, भरवसो दिता. जाणटी जायते फावटी आमी कोणशाक एकसुरी तांकां मारलोलीं आसतात, असल्या भावां भयणांक आमच्यान भरवसो दिवंक जाता. आनी जेन्ना असले आमचे जिवीत जाता तेन्ना आमच्यान खरेपणी म्हणूंक जाता भाग्योन जुजे वाजा भाशेन देवाचो मोग चाकून जिवितान कसलें वादळ मोर तुफानां आयल्यार आमी जैतिवंत आमी जावंक पावतले, दुसऱ्यांक आमी भरवसो दिवंक आमी पावतले. तर हेंच करूंक आमी वावरूंक पयली सुवातेर आमी देवाच्या मोगान आमी एक जावंक आनी देवाच्या मोगान आमी एक जाल्या म्हूण दाखोवंक भरवशाची किरणां भाग्योन जुजे वाजा भाशेन आमच्या भावां भयणाक आमी जावंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान
आमी मागून घेवया. उबी रावया. भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा आमचो बरवसो. ताचेरूच आमचो बरवसो धरून ह्या नव्या वर्सांत आमी आमचें पावल मारलां. आयचो विशय आमकां उगडास करता. ही जिविताची यात्रा चलता आसतना उदीक करून आकांताक कोस्तांक सांपडलेल्यांक बरवशाचें किरण आमी जावं. तर ह्या वेळार आमची मागणी भावार्थान देवाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या फिरगोचेंत आसलेल्या समुदायो जिवाल करूंक आनी देवाच्या उतराचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर त्यो बांदून हाडूंक दुसऱ्यांक बरवासो दितल्यो जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या समाजीक फुडाऱ्यांनी पोरजे मोदें एकवट आनी शांती सांबाळूंक आनी भेदभाव आसात ते पयसावंक समाज नवसरूंक बरें मन तांकां फावो जावंक बापाची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयज आमी केरीत भाशेन आमचे दियोसिसेच्या कौलीक शौचालयाच्या पास्टल सेक्रेटेरियट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर मागता. ह्या वावराक लागू जातले केंद्रांनी वा उत्तेल्यांचेर आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयच्या दिसाक राया, पेरने आनी बेनावली ह्या वाराडांतले यादनीक तशी म्हत्वाची आनी फिरगोसकार भावा भयणां बराबर आपली रोमारियां घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वारेड्यांचेर वावरांचेर बापाचो शुभाम आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. दोनया देवा, भावार्थान केल्ली ही तुज्या भुरग्यांची मागणी दोयेन आयकून घे आनी आम्हा समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दानां यादनिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. देवा उतर आमी घेतला. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या जाके पवित्र सभेच्या हातावा सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, सान जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी.
नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 do barazo survespor tu. Surgani sonsar ponad tuja vojvova, usorgi tu kalsoj sol. Survespora žena vijeka tata sol, usorgi tu kalsoj sol. बाबा, खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवितपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी कालसितले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी बिस्म साहेबा आनी सगल्या ह्यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय.
पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योन धर्मदुतां भाग्योन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना करुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां आमगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आमी एकठांय आयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया भावार्थाचे दोळे. Stadowo undo dista tam rosoro Chiltał Jezu Ciku Dał Cię dziwę
उभी राहूया. प्रार्थूया. सुर्गीच्या बापा, सान जुजेवाजाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पुरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान पुरगटूंक धीरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसूया. तुमकां सगल्यांक दिनवासता आसतना इमिस्ताचे भेटीन वांटो घेतल्या पासत आमी खास करून दिनवासता आमच्या पाद्री बाबांक फादर लिओ फेर्नांदीस आनी फादर मार्सेलिनो फेर्नांदीस हांकां इमिस्ताची भेट हांगासर भेटयल्या पासत हें दुसरें नवें. तेच भाशेन वाचपां करूंक आनी हेर तयारी करूंक तांच्या करीत वावरांत आतबोट घालतात तांकांय आमी दिनवासता. आमची कांय कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी 7 तारीख ती 15 तारीख पर्यंत आमची मिसां हे परी 6, 7:30, 9:15 हे रोमारीचें मीस कोंकणी भाशेन. सांजे 4 हे मीस रोमारीचें कोंकणी भाशेन. सांजे 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. आयतारा दिसा करीत भाशेन इल्लो बदल आमी केल्लो आसा. आमची मिसां सकाळीं 5, 6:15, 7:30 वाजता. तेच परी आयतारा दिसा 11 वाजता तामीळ भाशेन मीस आसतलें जाल्यार सांजे दनपारां 2:15 वाजता हिंदी भाशेन मीस जातलें. आयतारा दिसा ह्याच दिसा 12 तारखेर 9:15 मीस जे रोमारीचें मीस हें सोंपल्या उपरांत करीत जाणट्यांक आनी पेडेवंतां पासत हें आमी मिसान आमी मागतले. म्हणटकूच मागता आमच्या जाणट्यांक दुयेंती तांकां आसत ताणीन ह्या मिसाच्या भेटीक तुमी हाडूंक. आनी हे मीस सोंपल्या उपरांत आमी पेज आमचें कॅन्टीन आसा थंयसर आमी तुमकां दितले.
दोबाजीक परबेचे मीस 16 तारखेर आमची मिसाई परी 5, 6, 7, 15, 8:30 दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता हे मीस भेटोंक आमचेच बिस्प साहेब आज बिस्प आनी आदारी बिस्प आसतले. उपरांत बागयोन जोसेफाचे ऑरातोरीच्या कुडांत दनपारचे 12 वाजता मीस आसतले. सांजे 4 वाजता हांगासर मीस कोंकणी भाशेन 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. ह्या जागा वयलो कांय कळोवण्यो आनी सवलती कुमसार करूंक हे मीस जाल्या उपरांत आमकां आसतलें. थंयसर आमकां पेंडॉल हा कपेलाचे सायडींतल्यान आमचो बरो फायदो आमी काडचो. तेच भाशेन मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी म्हटल्यार डोनेशन्स दिवंक आमचे माद्र भयणी फुडल्या स्टॉलान आसात ताचोय बरो फायदो तुमी काडचो. तेच भाशेन फर्स्ट एड सेल पिवपाक उदक टॉयलेट्स फेरी आसा. तेच भाशेन सेंट जोसेफाज कॅन्टीन आसा तुमचे सेवेक. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे पर्यान बागयोन जोसेफाची सांतवार आमकां समेस्तांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ते 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 वाजो पर्यंत. नोवेनाच्या दिसांनी वाचपाक करूंक सोदतात तांणी साक्रिस्तीन सिस्टरींक मेळचें. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त कोणाची मेळ्ळा जाल्यार आमकां तुमी गमोवचें. सगळीं मिसां आमकां यूट्यूबाचेर पळोवपाक मेळटलीं. आमचे वॉलंटियर्स अदीक करून मोटरां मोटरसायकल पार्क करपाक आमकां स्वाद दाखयतात तेन्ना मातशें तांचें आयकुचें. पेंडॉलान आमी शिस्त बाळगूंक आमी सुचयता तेन्ना मातशें आमी फुडें येवन बसचें. बरें दिसता जेन्ना आमी फुडें आतां सगळो मिसाक लोक फुडें बसला बरें दिसता. म्हणटकूच फुडें आमी फुडली बसका आमी घेवंक मागता. आमकां खेरीत एक्सपेन्स जाता पेंडॉलाचो आनी फुलांचो. म्हणटकूच कोणाकूय दिसता खोशेपणान आदार करपाक पेंडॉलाचो वो फुलांचो आदार दिवंक. ह्या आदी तुमी जायतो आदार आमकां दिला. तुमच्या आदाराचेर आमी पात येता. तेच भाशेन आमी जाणा बागयोन जोसेफाची ऑरातोर ताचे पायचेंगोर जंय आमी मीस सोंपल्या उपरांत जायते फावटी भेट करूंक वयता. सांतवारीन जावं ताच्या घरांत ऑरातोरीन ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ पावला. ताका मातशें जायतें काम आसा. म्हणटकूच तुमच्या आदाराचेर आमी पात येता. तुमकां आमी मागता दुडवांचो कसलोय आदार तुमकां दिवंक दिसता जाल्यार तुमी ह्या आदाराक आमकां हातबोट घालचें म्हणून. आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक ही नव्यान आमी बरें आवडयता. बरे भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्या पासत तुमचेर आनी आमच्या समेस्तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालो. सगळीं उबी रावया. सुरवेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद एकामेकाक बरो अशें किर्ण जावंक क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. बागेवन जोसेफाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उदराचे बी मनशाच्या काळजांनी वमले. ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवका बागेवन जोसेफाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याखाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवन कोणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन आमच्यो गरजो ह्या भाग्यवंताच्या हातांतल्यान देवाक सांगुया. हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा येताना गायन करुया जोसेफाचा आमच्या बाबा. Bagiwon sanya आमच्या बाबा विनुत्या तुझी वसुतावो साक्षी दिव जेसू आफान पोसू उर्बेबो आमका सागो
तुझे माझा आमच्या बाबा तुझे पासून अर्धा मोहिमा बाबा शिजू पवित्र